आदिवन नमन पहिल्या जाणा, आदिवन नमन पहिल्या जाणा. जेणी रचिल्या हो सर्व जाणा, जेणी रचिल्या हो सर्व जाणा. आदिवन नमन धर्तरे माये, आदिवन नमन धर्तरे माये. आदिवन नमन चान सुर याक, आदिवन नमन चान सुर याक. आदिवन नमन माणा गुरु, आदिवन नमन माणा गुरु. What would make an entire village stay awake all night? No concert, no cinema, no spectacle. Yet, every summer, villages across Goa gather under the night sky for something they call Zagor. And as the night unfolds, one thing becomes clear. This is much more than a performance. To an outsider, every Zagor may look the same. But speak to the people who perform it and a different picture emerges. Every village has its own stories, its own identity. From Kudka to Chimbel, from Naushi to Dhonshi, Zagor has shaped communities for generations. For former Art and Culture Minister Govind Gowde, it shaped something more. It gave him an identity. जागोर म्हणल्यारूच आमच्या मातये कडेन आशिल्लें एक नातें. आणि एकंदरीत हो प्रकार किंवा काही सवंगाचो जो तेज किंवा त्यांची श्रीमंतकाय गिरेस्तकाय जी आसा पळय न्ही, ती आमच्या विचारांच्या पलीकडेन आसा. तांचे ते शब्द जे आसात पळय न्ही, ते खूब वेगळे वेगळे आसात. आणि म्हणूनच जागराच्या प्रत्येक सवंगाक इतले तरेचें एक महत्व आसा की मनशाक अक्षरशः ते एक संदेश दिता, आपूण कसो जगप आनी दुसऱ्याक कशें जगोवप हो सुद्दां जागरांतलो संदेश सुद्दां तितलोच महत्वाचें आसा. कारण लोकनाट्य प्रकारांतल्यान भाष्य करप हें लोकांक चड सजमता. जागराची पारंपारीक सवंगां आसात, पूण तेजे पलीकडेन सुद्दां ह्या समाजान कितें घडटा, वायट जर घडटा जाल्यार तातूंतल्यानूच तें नरेट करून आज लोकांक संदेश दिवपाचें म्हणजे शिकोवपाचें काम करता हें आमी म्हणपाक अतिताय जावपा ना. While the version performed by Gowda community is seen across several villages of Goa, another tradition survives within the Perni community. Different expressions, yet rooted in the same cultural spirit. हो जागोर न्ही फक्त गोंयांत न्ही फक्त भारतांत तर जगाच्या वेगळ्या वेगळ्या कानाकोपऱ्यांत पावून तेजी वाहवा मेळिल्ले आसात. म्हणून हांव सलाम करतलो ते आमच्या पुर्वजांक ज्यांनी हो जागराची संकल्प निर्माण केली. आणि आज जागोर म्हणटा त्या बरोबर प्रत्येक जागोर, मागीर तो तिसवाडीचो आसूं, मागीर तो बांदोडेचो आसूं किंवा प्रियोळचे आमचे जागोर आसूं, आणि ह्या जागरां बरोबर शिवोले एक जागोर जाता, तो एक आगळो वेगळो जाता. आणि त्याच प्रमाणे काणकोण पेरणी जागोर आमी म्हणटात. अशे विविध भागांनी जागराची परंपरा आजूय तशीच चालू आसा. जागराची एक आनीक वैशिश्ट आसा. ही जागराची सवंग जी असतात पळय न्ही, ही त्या त्या कुटुंबाक दिल्ली आसात. ते कुटुंबान जर परमिशन जर असलें जाल्यार ते दुसरे कुटुंबा कडेन वता. तो रितीरिवाज आजुनूय सगळ्या मांडाचेर तशाचो तसो आसा. घडये एखादे आपल्या घरान पयले एकट्याचें एक सवंग आशिल्लें, तें नाचपाक जाणटे जालो किंवा घरान एखादे चलो भुरगो ना जालो जाल्यार ते दुसरे कडेन वता, किंवा तेंच्या घरान बरो ना जाल्यार ते दुसऱ्याक वता. म्हाका जागोर म्हणून म्हजें सवंग फाल्यां सकाळीं तूं नाचपाक शकपाना, किंवा तेजें सवंग हांव नाचपाक शकपाना, अनलेस अँड अंटील आमचे दोगांचें एक
म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आसपा खातीर ती त्या कुटुंबांनीच नासपाक जाय, ती त्या कुटुंबाकूच तेजेर अधिकार आसा. ही एक जागराची एक श्रेष्ठता म्हणूया आमी किंवा वैशिश्ट्य आसा. But what keeps people returning to Zagor year after year? Perhaps the answer lies in the stories it tells and in the people who continue to keep them alive. हो जागर हे गोंयच्या आदिवासी समाजाच्या लोकांचें दायज. हो मूळ पुरुश अशें म्हणटात गोंयचो, जाणी सगळी गोंयची भुमीचेर तेणी कबाड कश्ट करून हे भुमीची रचना केली. शेतां जावं भाटां, कुमेरी हें सगळें करून आतां हें करतना ते समाजाच्या मनशाचो निसर्गा कडेन संबंद आयलो, निसर्गा कडेन. आनी निसर्गाच्यान तेणी देवत्व पळयलें, निसर्गाक तेणी देव मानलो. निसर्गा कडेन धर्तरेर म्हणजे जमनीचेर कश्ट करतना ताका जो कितें अनुभव आयलो आनी अनुभवांच्यान तेणी जें कितें रचलें, तेणी जें कितें प्राप्त केलें, ताका दिसलें की हो देवाचोच आशिर्वाद आमकां, देवानूच आमकां हें सगळें दिलें. आनी ते देवा बद्दल एक कृतज्ञता, एक प्रार्थना देवाची, जे देवाचे उपकार आटोवपा खातीर तेणी एक जागराच्या रुपान एक मनरिजवणेचें एक कार्य तेणें आरंभलें. कित्याक हो मनीस वर्सभर कश्ट करपी, पावस लागना, शीं लागना, वत लागना, गीम लागना, काम काम काम. आनी हें करतना एक दीस तरी ताका सुशेगकाय मेळची, मनाची शरिराची एक थकाय जी कितें आसा ती पयस जावची, हे खातीर घडये तेणें एक कितें संगीत रचलें, वाद्य रचलें, कांय कवनां रचलीं जी तेणी निसर्गा कडच्यान अनुभवून घेतली. म्हणून एक हो जागोर सुरू जालो. शेकड्यांनी वर्सांची परंपरा आशिल्लो हो जागोर खंयच लिखीत ना, लिखीत स्वरुपान ना, फक्त मौखीक स्वरुपान हो जागोर आज आमकां पळोवपाक मेळटा. जो आज तिसवाडीन जागोर आसा आनी अंत्रूज म्हालान जो जागोर आसा तितून कांय प्रमाणांत पात्रां आमकां मातशी वेगळीं पळोवपाक मेळटा. ती उपरांत आयल्यां, तितून उपरांत आयलां. संगीताचो भाग पळयलो जाल्यार, वादनाचो भाग पळयलो जाल्यार व्हडलो तितून बदल ना, व्हडलो बदल ना. पूण भाशा म्हणजे कितें, आनी आमी कोंकणींतूच आसा तो, कोंकणींतूच आसा जागोर, पूण भाशा आतां तिसवाडीन कोंकणी मातसो वेगळे तरेन उलयतात, सालसेतीन कोंकणीच भाशा मातशी वेगळे तरेन उलयतात. म्हण ते भाशेचो प्रभाव हे गितांनी जाला. कांय प्रमाणांत चाली सुद्दां थोड्योश्यो बदलल्यात, पूण जागोर हो जागोरूच उरला. For nearly 6 decades, Kanta Gowde has been part of this journey. Through changing times and changing generations, one thing has remained unchanged. Zagor continues. हो म्हाजे लागीं आसा डो, हेका धमको म्हणटात, कळ्ळें न्ही. आनी हें म्हाजे कडेन आसा तें घुमट. घुमट हें गोंयचें आद्यवाद, मूळ वाद्य हें. आनी खंयचें जें संगीत आसा गोंयचें, नीज संगीत आसा, तितून ह्या घुमटाचो वापर जाता. आमच्या जागरानूय हें प्रामुख्यान घुमट वाजता हितून. आतां हे डब, घुमट आनी झांज, बारीक कासाळें म्हणत किंवा बारीक झांज, ही 3 वाद्यां जीं आसा ती मूळ मुख्य वाद्यां जागरान वाजता. आनी हेज्या तालारूच, हेज्या संगिताचेरूच जागराच्यो चाली ज्यो आसा, गितांच्यो चाली आसा, तेजी पेशकश जाता. ताल बदलता, चाल बदलता, शब्दूय वेगळे वेगळे आसात, नवी नवी प्रत्येक. आतां जागोर म्हणलें कितें, जागरान अनेक पात्रां आसात, खूब पात्रां आसता. आमी ताका सोंगां म्हणटा. तीं सोंगां आसा म्हणजे दर सोंगाची चाल वेगळी आसता, दर सोंगाची पावलट म्हणजे नाचपाचो प्रकार वेगळो आसता. आनी एक मजा ह्या जागराची म्हणल्यार दर वर्सा तेच प्रेक्षक आसता. थोडे नवे एड जाता ते सोडले, पूण दर वर्सा तेच लोक, दर वर्सा तीच गाणी, दर वर्सा तेच वाजप, तेच नाचप, हें सगळें पळोवपाक तेच लोक येतात, वाजना. And perhaps that is why Zagor continues to resonate even today. Because every generation finds something self within it. The true strength of Zagor lies in its people, those who have performed it for decades, those who continue to carry it forward, and those who are only beginning their journey.
2 जागर म्हणल्यार एक तो गेल्या शेनवारा जालो सर, आनी हो आतां आमचो सेकंड जागर जाता. दोनूय म्हणल्यार एकूच असो समजता. कित्याक लागून पयलो एकूच जातालो, पूण ती मागीर कितें जाता, 2 भाव एकी कडेन रावंक शकना. कितें तरी फूट पडोन तितूंतल्यान एक भाव भायर सरता आनी तो मागीर आपणाचो कितें तरी तारो तारयता. तेकाय त्या देवाचो मोग आसता म्हणून तो आपणाचो तारो तारयता. तशेंच आमचे 10 जाण आमच्या वांगडा आसा, ते आमच्या वांगडा आतां ह्या जागराक ते सगळे वांगडी आमचे नासता जागरान ते. आनी हो जागोर आमचो दुसऱ्या शेनवारा जाता मेच्या. आनी आमी कितें करता, जेन्ना ती सुरवात करतना आमी दिवली भायर काडटा. दिवली भायर काडल्या उपरांत आमी ती नमन घालता. जशें आयज मांडार घालतलें तशेंच आमच्या घरान आमी ह्या आंगणांत नमन घालता. नमन घातल्या उपरांत मागीर ती जागरान पात्रां आसता. कमीन तरी एक 30-35 पात्रां आसा ती. ते आमचे थोडे बाल कलाकार घेता तडी, थोडे आमचे मिडियम आसा ते आनी थोडे जाणटे नासता. आमकां त्या बाल कलाकारांक लागून आमकां ही मातशी 15 दीस पयलीं तालीम घेवचें पडटा. आनी त्या बाल कलाकारांक आमी तयार करता. तेंची ती कित्याक लागून तांकां भुरग्यांक मातशें उमेद चड आसता जाणट्या पेक्षा. ती आपणाची ती 15 दिसां भितर सगळी तयारी करता. आनी तशें आमचे मिडियम आनी हे आसता आमचे जाणटे आसता तेवूय तयारी करता. जाणट्यालेनी केला हांव कंटिन्यू धुतलो. शिकून आम्ही शिकता तेंचे पोवन पयली. बाबा मोगाच्या बाबा उलो की त्या केलो, मोगाच्या बाबा उलो की त्या केलो, उलो आयकोन दावो नायलो, उलो आयकोन दावो नायलो बाबा. म्हाजो वडील आसलो न्यूड काणकोणकार म्हणून, तेज्या हेणे हांव शिकतालो कितें तेजें आयकोन सगळें शिकलां हांव. तेणें शिकयलें आमकां. तेच्या फाटल्यान मागीर सगळें करीत रावली. चड बायलांची नाचलां हांव, चड एकदम. हां माड्डयलें सारकें. हय हांवूय खूब नाचता. आमी आतां पळय हो आनी हांव एक वर्साक आमी एक रातीक 4 बायलो 3 बायलो आमी दोगूय नाचता. हो आनी हांव चड नाचताले. म्हाका हांवूय आतां ह्या जागरान नाचोंक कमीच केल्यार म्हाका दिसता कमीत कमी हांव 40 वर्सां तरी नाचलो. हय आनी तसोच होवूय 40 वर्सां. हें आमी दोगूय म्हणजे सामकें उमेदीन आमी आख्खी रात सामकें नाचोन बायलांची. हांव म्हाजे पटीक हांव चडसो दादल्याचें काम करूंक ना. केन्नाय नाचलां हांव दादल्याचें काम. एक घोराशेर नाचतालो, आनीक कितें नाचतालो, पलकीच नाचतालो. अशें आमी एक तर दादलो नाचलो तर 4 बायलो नाचता राती. हे भाशेन आमी खुबशें काम करून आमकां निवडू काणकोणकार. तेज्या भायर आमी ल्हानशे भुरगे आमचे सगळे ल्हान भुरगे आसात पळय, आमी सुरवातीक नाटक केलां नाचपाक तेन्ना हे भुरगे आहा ते नाय हे भुरगे. आनी तेन्ना आमी दोगूय म्हणचे सामके चड इतले उमेदीचे आमचे हितून. हय आतां हे आमचे भुरगे फुडें चलूय सांगता तेंकां आमी अशें बसल्यात पुरो. आयज सगळे भुरगे उमेदीन आसत जाल्यार आमी सगळे उमेदीन एकामेकाच्या हे आमी अशें चलयतले आनी ह्या फुडें चलोवचे भुरग्यांनी आमी हिंगा सदांच सांगता. Over the years, these performances have brought countless characters to life. Some so memorable that they are remembered long after their performance ends. त्या जागरान पयलें सॉंग येता तें लवाचें. लव म्हणल्यार हो एक म्हणजे आमी तसो मांडाचो गुरू म्हणटा. जो जागोर मांडार जाता ते मांडाच्या गुरूचें अस्तित्व आसा. तेजो एक अंश मांडाच्या गुरूचो म्हणजे एक ईश्वराचोच तो एक हें म्हणजे तेजें स्तवन जाता, तेजें आगमन जाता, मांडार जाता आनी तो आशिर्वाद दिवपाच्या हेतान तें सॉंग मांडार येता आनी तो तें सॉंग सादर जाता. आनी वता तो म्हणटा वचोन येता आमी गायन करा तुमी. म्हणजे आतां म्हजें आगमन हांगा जालें मांडार हांवें कितें तुमकां सांगपाचें सांगलें. आतां आपूण वता आनी हो जागोर तुमी चालू दवरा, हो जागोर रातभर चालू दवरा अशें तो सांगून वता. तेजे उपरांत मागीर पात्रंगी म्हणून सॉंग येता, मागीर धोने म्हणून सॉंग येता, मागीर मालोणी म्हणून सॉंग येता, मागीर माळी, मागीर निखंडार पार्वती अशीं अनेक सॉंग येता. आमच्या जागरान वेर्णेच्या जवळ जवळ 35-40 सॉंगां आसा. तो रातभर चलता.
शिरदोनकाराचो जागोर जो पाळ्यांचो जागोर आमी म्हणटात तातूंत एक गायेचें एक सवंग आसा तो जे म्हणटा पळय न्ही ते ताजी ती लय जी आसा पळय न्ही ती आनी आयकनशें दिसता. आमच्या जागराची एक सवंग आसा जें शेवटचें सवंग आसा तें म्हणल्यारूच मावळे भाशाचें सवंग. मावळे भाशा म्हणून तातूंत मामीचो एक खूब म्हत्वपूर्ण अशी भुमिका आसता. तो जे सवंग जे गाता आनी तो नाचता पळय न्ही तातूंतल्यान अक्षरशा केन्नाय कोणीन नाचून तेजे सुद्दां पांय थिरकपाक लागता आनी अक्षरशा तुज्या दोळ्यांतल्यान दुखाचे थेंब भायर पडटात. कुंकळे सारकेलो एक माळीचें सवंग आसात ते अगळे वेगळे आसात. तेंचें वाजपूय वेगळें म्हणजे तें वाजप जर आयकलें न्ही तर तो वेगळो म्हणजे अशे वेगळे वेगळे फरक बरेचशा सवंगांनी भितर आसात. जागोर स्टेजीर जेन्ना जाता तेन्ना लोकांचो आनी प्रेक्षकांचो आनी जे पळोवप्यांचो एक संबंद पासून पयसो जाता. तो फील येना हो म्हजो अनुभव, तो एक अनुभव आनी मांडार आमच्या जागरात नाचपाचो त्या दिसाचो अनुभव तितून म्हज्या मतान जाल्यार जमीन आसमानाचो फरक आसा. म्हणजे वर्साचो जागोर हो मांडारूच जावं जाय. And as the dawn breaks, another Zagor comes to an end. The stage empties, the drums fall silent, but the tradition lives on, passed from one generation to the next. Because Zagor is more than just a performance. It is identity, it is memory, it is community, and above all, it is a social awakening. आला निखंडार सभे केला नमस्कार.